हिंदू धर्मान कितलेशेच सण मनयतात. तातूंत अर्दवट माहिती आशिल्ल्यान आमीच सणांक बदनाम करतात. आषाढी अमाशे नंतर श्रावण सुरू जाता आनी आमच्या जेवणान बदल जाता. आतां हो बदल कित्याक? हाजे फाटलें कारण हांव तुमकां सांगताच, पूण सद्या जाणून घेवया अमाशे बद्दल. ह्या अमाशेक गताहारी अमास म्हणटात. गताहार हो संस्कृत शब्द. गत म्हणजे फाटलें, आतां ना तें किंवा पयलींचें. आहार म्हणजे जेवण. गत आनी आहार मेळून जाता गताहार. बोली भाशेन गताहार ह्या शब्दाचो अपभ्रंश जाल्ल्या कारणान आतां लोक ह्या अमाशेक गटारी अमास म्हणपाक लागल्या आनी सोरो पिवन नुस्तें चिकन मटन खावन मनोवपाक लागल्या. गटार हो इंग्लीश शब्द. इंग्रजाच्या काळान ह्या शब्दाचो परिचय भारतांत जालो. गटार हो शब्द आयकलो काय आमी धा पावलां पयस रावता. थंयच ह्या अमाशेक गटारी हें नांव दिवन बदनाम करता. खरें म्हळ्यार ह्या अमाशेक गताहारी किंवा दिव्यांची अमास, मराठीन दीप अमावास्या अशें म्हणटात. आनी फकत गोंयांतूच न्हय तर अख्ख्या भारतान हो एक सण म्हणून मनयतात. आमचे सण सदांच पवित्र आसतात. तशेंच थळ, काळ आनी परिस्थिती हाचेर तांचो संबंद आसता. आहारान बदल म्हणून गताहारी. आनी ह्या दिसा घरांतले सगळे दिवे धुवन तांची पुजा करतात म्हणून दिव्यांची अमास. आतां हाच्या फाटलें कारण सांगता. पयलें म्हणजे जेवणान बदल कित्याक? चडशे जीव, जनावरां, नुस्तीं ह्या दिसांनी तांतयां घालतात किंवा तांची नवीन उत्पत्ती तयार जाता. ह्या तेंपार तांकां मारलें जाल्यार फुडले 11 म्हयने आमकां कांयच मेळना. हाचो अख्ख्या निसर्गाचेर उलटो परिणाम जाता. म्हणून ह्या म्हयन्यान नुस्तें मारिनात आनी सरकारूय हाचेर बंदी घालता. दुसरें म्हळ्यार ह्या म्हयन्यान दमट वातावरण आशिल्ल्यान नुस्तें किंवा बाकीच्या प्राण्याच्या शरिरान आनी त्वचेचेर कितलेशेच जीव आसपाची शक्यता आसता, जाका लागून खावपी मनशाक ताचो त्रास जावपाक शकता. आनी एक कारण म्हळ्यार कांय भाज्यो फकत ह्या पावसाच्या दिसांनीच आमकां मेळटा आनी फुडले 8 म्हयने आमकां त्यो पळोवपाक पासून मेळना. उदाहरण म्हणजे कुड्डूक, ताळखिळो, तेरो, आंकूर, अळमी, फागलां. शिवराक जेविल्ल्यान ह्यो भाज्यो आपुणूच आमच्या पोटान पडटा आनी ह्यो भाज्यो ह्या दिसांनी वेवस्थीत पचूनय वता. दुसरें म्हणजे दिव्यांची पुजा कित्याक किंवा ह्याच अमाशेक दिव्यांची अमास म्हणून कित्याक मनयतात? एक तर दमट वातावरण आनी तातूंत ह्या अमाशे नंतर सुरू जाता श्रावण आनी श्रावणांतल्यान सुरू जाता आमचे सगळे सण. आदल्या तेंपार इलेक्ट्रिसिटी नाशिल्ली तेन्ना दिवेच मनशाचो आदार आशिल्ले. आनी अजून सुद्दां खंयच्याय सणाक कितल्योय रंगी बिरंगी लायट्स घातल्यो तरी देवा कडेन आमी दिवेच लायतात. दिवली ही पेटयताच. आनी पावसान लायट नासता तेन्ना दिव्यांचोच आदार घेतात. म्हणून श्रावण सुरू जावच्या पयलीं सगळे दिवे निवळ धुवन त्या दिसा तांची पुजा करतात, तांकां मान दिवपाक. तरणाट्यां कडेन मागता की आमच्या धर्माक, आमच्या सणाक, आमच्या भारतीय संस्कृतीक समजून घेयात आनी जपून दवरात. गताहार समजलेंच आसतलें, आतां तरी ताची गटारी करूं नाकात. ही अमास बाकी सणां प्रमाणें दिवे लावन मनयात. खरें म्हळ्यार ही म्हायती चडांत चड लोकां मेरेन पावपाक जाय, जाका लागून तरणाटे किंवा बाकी लोक जांकां हाचो खरो अर्थ खबर ना तो कळटलो. जांकां पडटा तांणी हो व्हिडियो जाता तितलो फुडें पावोवचो हें मागणें. व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक करात. तुमकां आनीक जर कितें म्हायती खबर आसा जाल्यार कमेंटान अवश्य कळयात. धन्यवाद. शुभं कुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः. शुभं कुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः. शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तु ते. दीपज्योतिर्नमोऽस्तु ते. शुभं कुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः. दीपज्योतिर्परब्रह्म
दीपज्योतिर्जनार्दनः दीपज्योतिर्परब्रह्म दीपज्योतिर्जनार्दनः दीपो हरतु मे पापं सन्ध्यादीपनमोऽस्तु ते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः ओ दीपब्रह्मरूपस्त्वं ज्योतिषां प्रभुरव्ययः ओ दीपब्रह्मरूपस्त्वं ज्योतिषां प्रभुरव्ययः आरोग्यं देहि पुत्राश्च मतिं स्वच्छां हि मे सदा शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तु ते दीपज्योतिर्नमोऽस्तु ते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः।